भगवान पुरुष सच्चे गुरुवे निवारम कमचे देवा आमचा दुष्मानते बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्वाचे नावे आमेन। समयाच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्व वरवी गरजे झाली। नमान मरे कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जबचे जेसो भगवते मरे देवाच्या मये अमाव्यान खाते विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे अबले समयाची साकण तुझ्या सत्ता प्रमाणे मुझे तई जाओ। नमान मरे कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जबचे जेसो भगवते मरे देवाच्या मये अमाव्यान खाते विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे आणि देवसपूत मनीसलो आणि आमच्या मदेशीलो। नमान मरे कृपेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जबचे जेसो भगवते मरे देवाच्या मये अमाव्यान खाते विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे भगवते देवाच्या मये अमापसत विनती कर ख्रिस्ताच्या बसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाते प्रार्थुया येसुम्या पुढल्या वेळी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मनुष्य पण घेतले आम्ही जणा झाल्या त्याच्या कष्टानी कुरसवरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पोहोचे तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनी ओत पण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या समय मरिफात आमेन। महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रत्म्या महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रत्म्या महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रत्म्या देवा गल्या बड़ा मुझे रखन्या सर्गीचे देन माका दिलाय तुझे तबेन मुझे मोत उसवाडाय माका राग संभाळ सलय आमेन। आमचे बापा सर्गींचा तुझे नाव पवित्रसाव तुझे राज समकयुं तुझी खुशी सरगा सता तशी संसारान साव हम सदी पटो ग्रास आसम काली अने मैं हम चे सुपलेला पुशिता तशम ची पत का बगस अने हम काताले पड़ दिनका पुनवाई टंतले हम कानिवार। नमान मरे गुर पेंबरले समी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवते मरे देवाच्या मये अमाव्या खाते विनती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्रत्म्या जसादी तसादी सर्वदा आमे। ख्रिस्त तई मुझा मगाचा भाव भयण्यानू या सकाळी चवळ त्या सुम्याकामी अर्घा दिव्या कित्याक तो वर्तो आणि वत्तो जावन आसा या सकाळी ताणे आमकां परत वर्साचो तिसरो दीस आमकां ताणें फावो केला। इतली वर्सां राखल्या आनी सांबाळल्या त्या सुम्याक वाकणया दिनवास या स्तुती करया कित्याक तो आमचो निरंतरी मोग करता तो आम हर एक घडी ताची काकूत आमचे दाखोवन हर एक घडी ताच्या मोगान तो आमकां भरता त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा डॅनियल चॅप्टर 3:52-56 पर्यंत आमी व आपुरपायान म्हणया तुमची जण एकल्याची जबाब स्तुती आणि महिमा तुका फावो सासनाच्या सासना ताका स्तुती महिमा हर एक वेळा सासनाच्या सासना ताका मात्र स्तुती आणि महिमा फावो जाऊं दी ह्या सकाळीच्या वेळा आमी जण एकले म्हणया स्तुती आणि महिमा स्तुती आणि महिमा तुका फावो सासनाच्या सासनाक म्हणया सदैव जाऊन तू सर्वेस्परा आमच्या पूर्वजाच्या देवा स्तुती आणि महिमा तुका फावो सासनाच्या सासना सदैव जाऊन तुझे महिमे वंत आणि पवित्र नाव स्तुती आणि महिमा तुका फावो सासनाच्या सासना सदैव तू तुझे पवित्र महिमेच्या मंदिरांत स्तुती आणि महिमा तुका फावो सासनाच्या सासना सदैव तू तुझ्या राज्याच्या सिंहासनार स्तुती आणि महिमा तुका फावो सासनाच्या सासना सदैव तू केरुबावयल्या सिंहासनार थावून सागो गोराचेर नदर घालून असल्या स्तुती आणि महिमा तुका फावो सासनाच्या सासना सदैव तू आकाश मंडळांत स्तुती आणि महिमा तुका फावो सासनाच्या सासना या सुम्याक आयचे स्तुती आणि महिमा फावो सासनाच्या सासना कित्याक हर एक वेळा ताची नदर आमचे तणे लायलेली असा आयसो देस ताच्या मोगान तो आमकां चलोवन व्हरता ताच्या कृपेन तो आमकां चलोवन व्हरता ताच्या काकुती लागी एक कन तो दवरता तसल्या धन्याक तसल्या जुदाताराक तसल्या सडवंदाराक आमचो मोग केल्ल्या त्या धन्याक आमी काळ जातून अर्घा दिव्या आनी म्हणया वेळा जाय आणि हांव ताका जाय परत म्हणजे जेजू म्हणजे थंय आनी हांव ताचे
पूजतई आणि मकाना काय उणे येशू मका जाय आणि हाव ताका जाय येशू मका जाय आणि हाव ताका जाय जीनाव मग तुझो आपुरबाईने गायन म्हणटा पळय आमच्या मग जेजू मुचे थंय आणि हांव ताचे थंय ह्या वर्सा आम्ही जेजू थंय जिवंक जाय तो आमच्या थंय आसा आम्ही ताचे थंय तो आमचे थंय आणि हांव ताचे थंय परत म्हणटा की पळय आणि म्हाका कांयच उणें ना कांयच उणें ना आम्ही सुम्या ते आसले वयसल्या आयच्या दिसा खंयचेच उण्यापण आमकां पडचें ना कित्याक तो देव आमकां चलोवन व्हरता तो देव आमकां राखता आनी आमकां सांबाळटा त्या खातीर येता वेता आसतना मोट्टे गायन वा आपुरबायन आमी परत परत आयचे सा म्हणया कित्याक केदार येता आसतना खंय वेता आसतना हे गायन रिपीट रिपीट करा कित्याक म्हणल्यार हर एका वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू गायन म्हणटा तो दोरत्या पट्टी मागता म्हणटा त्या खातीर हांगा दोन टेस्ट म्हणी आयकुया आनी त्या सुम्याक आमी आर्गां दिवया I'm Elizabeth D'Souza. I would like to give testimony for the favors received. I asked for prayers from Divine Mercy for my friend who had itchiness and allergy in her hands. I was given the word of God, Psalm 6, verse 2. Be merciful to me, Lord, for I am faint. O Lord, heal me, for my bones are in agony. And Psalm 30, verse 2, O Lord my God, I called to you for help, and you healed me. I repeated these verses continuously, and also asked my friend to repeat these verses and pray. We both prayed, and within 2 weeks, now her allergy, her itchiness in her hands has completely been cured. I thank you and praise you, Lord, for this wonderful miracle that you have done in the life of my friend. And thank you, Lord, for your word is so powerful. Thank you for increasing our faith. And also would like to thank Brother Prakash and the team for their continuous prayers. May God bless them hundredfold. Thank you, Lord, for this great opportunity of praying together. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glorify you, Lord. Adore you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. हांव मंगलोर तान उलयतां. म्हज्या काजार जावन 4 वर्सां जालीं आनी म्हाका 2 वर्साचें भुरगें आसा. म्हज्या काजाराक चावी रोग जावन जाल्लो. आमी 4 वर्सां तावन राग आसलो. हांवें हें मागणें आयकून सुरू केल्या उपरांत म्हाका तांचे कडेन सूख मागो जमून मस्त भोगलें. हांवें ब्रदराक कॉल केलें आनी तांणी म्हाका सूख मागूंक सांगलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सॉंग 16 बाकी 13 वाचूंक सांगलें. आनी हांवें सदांय वाचलें आनी म्हज्या घर चेडो सूख मागलें. तांणी म्हाका बक्षिल्लें आमी आतां बऱ्यान आसा. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां म्हज्या कुटुंब फाटीन दिल्ल्या. ब्रदर प्रकाश आनी ताचें तिमां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस.
आनी तशेंच आनी एक टेस्टमनी दिवंक आशेता म्हजो नवरो पडून पांय दूख सरलो सोलंकूच जायनात ना. ब्रदर प्रकाशार टिमा कॉल करून मागूंक सांगलें. तांणी मागलें म्हज्या घोवाचो पांय दोनूय तप्तांनी समजलो. देवान केल्लें हें व्हडलें हा जापू हांव दोनीं देवाक अर्घां दितां. थँक्यू जिजस आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचे देव सदांच आशिर्वाद घालून दिवन म्हाका. पांच बसोवणी ह्या सकाळीच्या वेळार आमी जाणकले विश्वासान भवर्थान उसारणी करया वेळार आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 हांव तुझ्या मुखार वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दाराची फोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमायला नाही दृढ आनी थीर राव भिया नाका आनी धैर्य साडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. जरोमिया चॅप्टर 1 वर्स 8 तांकां भिया नाका कित्याक तुजी राखण करूं हांव तुजे सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 15 पळय हांव तुजे सांगत आसा खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो आनी परत्यान ह्या देशान पाठी हाडटलो. तुका बसयले ते सगळे सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57 हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लेगीत आयलोय तुवें म्हणलाय भिये नाका. तुज्या मगच्चनो हर एक दिसा बवार्थांनी पांच बासोवणी आमी उचारया. ह्या बासोवण्या वयर आमी एक घडी नियाळ कर आयचो दीस आमी आराम करया. वापर म्हणटा थीर राव दृढ राव आयचे सब भिया नाका कोणाकी कित्याक देवसराक ताच्या ताणलेक ताच्या तेंते सवांक भिया नाका कित्याक तुजो आमचो देव आमच्या सांगात आसा तो आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. परत दोन टेस्टमनी आयकुया त्याच सडवंदर जिवन दनियाक आमी अर्घा दिव्या आनी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर हांव सेलीन उलयतां. हांव म्हज्या घोवाचे टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाक 20 दिसां पयले हे पाटीच्या काणें मस्त दूख आसले आनी कितें ऑयंटमेंट लायल्यार दूख गूण जायनातले. मागीर हांवें साम 62 आनी साम 32 रिपीट करूंक सुरू केले आनी दुसऱ्या दिसाच ताज्या पाटीचे कणीचे दूख संपूर्ण गूण जाले. तशेंच म्हज्या घरांत आतां मस्त शांती समाधान आयला. हे मागणें हांव आयकलां सुरू केल्या उपरांत आनी एक म्हळ्यार काल राती म्हज्या ताळांत कांटो शिरकालो मसले सो कितें कितें केल्यार तो वसनातलो आनी म्हाका दुखतालें मस्त. हांव मागीर तशेंच न्हिदली आनी न्हिदतना हांवें जरामाया 32-27 रिपीट करत गेली आनी सकाळीं उठ्ठना तो कांटो म्हज्या हाताक लागलो आनी हांवें तो हातान काडन म्हजे आतां सारकें आसा. म्हजो ताळो देवाक म्हज्या धन्या देवाक हांव मस्त अर्घ्यान दिता. तो म्हज्या एका बापाय बरें म्हाका तो सांबाळटा आनी हांव देवा कडेन मागता तुमची मिनिस्ट्री बरात आनीकी वाडोवन दी आनी मस्त तूं आत्म बचाव जावन दी हे वर्ड ऑफ गॉड आयकून आनी तुमच्या हर एकल्या मेंबरांक हांव बरी भलायकी मागतां. थँक्यू फादर, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट. आय लव यू फादर, आय लव यू जिजस, आय लव यू होली स्पिरीट. हांव मरिया नजरेत मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो पोतो विजिटींग विजार 2 म्हयन्या पयले दुबय गेल्लो आनी काम सोदून आसलो. 5-6 इंटरव्यू दिल्ले, काम मेळोंक ना म्हणून मस्तो निराश जावन बेजार जाल्लो. त्या संदर्भार आमी ब्रदर प्रकाशाक पुताक काम मेळोंक म्हूण मागोंक विनंती केली आनी आमकां देवाचे उतार दिल्ले. किर्तन 121 1-2 आनी जन्माय पुस्तकांत 16:3 आमी देवाचे उतार रिपीट करनासले आनी पुताकी देवाचे उतार रिपीट करून सांगले. दुसऱ्या दिसा मड्यांतर नायट विजील आसले. आमी राती 12 पर्यंत मोबायलार मागणें आयकून आसले. दुसऱ्या दिसा पुताचे फोन आयले इंटरव्यू दिल्ल्या कामाक येवंक सांगला म्हूण. पुताक सजापू जाले की इंटरव्यू दिल्ले आनी तो सिलेक्ट जाल्लो दुसरो म्हाका कशें कामाक आपयले म्हूण. देवान इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्घा आनी वंदन स्तुती आनी महिमा जावं. हालेलुया हालेलुया थँक्यू जिजस. तशेंच म्हज्या पुताक काम मेळोंक मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी आनी की स्वार्थ प्रगट करूंक तांकां देव बोळ आनी भलायकी दीव म्हूण मागता हांव.
या सकाळी चवळा देवा चूतरा समका मुंटा ये मट्टू नियाळ मुझा मगा चनु आयच दिसामी बावर्तान जीव क ओ नियाळ आमका आधार देतलो जॉब चैप्टर 22 वर्स 28 जॉबा चॉप पुस्तकांत 22 अविस्वर 20 ने 8 वळी एक गडी पळे हां तुझे सर येव सण्यो सुफळ सतेल्यो आणि तुचेर वाटे उस वाड फंगतलो तुझे सर येव सण्यो सुफळ जातल्यो आणि तुचे वाटेर उजवाड़ फंगतलो मुझा मगा चनो या वर्षा आमी उजवाड़ा थे जीवंक साय आज वर्षा सो तीसरो दिस सवन सा आईची बसोनी आईची प्रॉमिसेस देव आमका जाणकले बसोन असे किते म्हणला रे पळा तुझे सर योजनेयो सुफळ जातले आज केदळा आमच्या सुम्या संगत आमी एक संक्रवंक साय वाईट म्हणला खटा स्पिरिटचा सगळ तंत समाग तावन आमी मेकले जाय छै त्या दळा मुझ्या मग देवाचे उतार म्हणटा की पळा तुझे सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो सगळ्यो तुमच्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो आणि तुझ्या वाटेर उजवाड फांगतलो तुझ्या वाटेर उजवाड फांगतलो वाटेर उजवाड फांगतलो उजवाड कित्याक तो उजवाड जाण्या संसाराक आयला तो आमकां सरयत असा आमच्या हाताक धन तो चलोन असा आमी उजवाडा लागीं रावची जावंक जाय उजवाड अनुभव करची जावंक जाय उजवाडा वळखोवची जावंक जाय म्हज्या मगाचेर काळोख आनी काळोखाच्या निर्फळ कामाक आमी हात लावंक नसो काळोख आमकां कोण म्हूण कळयत आसा काळोखाची वस्त कितें म्हूण आमी जाणाव त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा की आनी तुजे वाटेर उजवाड फांगतलो परत म्हणजे 29 आमी वाची आ कित्याक तो गरव्यांक खलते करतलो कित्याक तो गरव्यांक खलते करतलो पूण खलत्यांक राखतलो पूण खलत्यांक राखतलो हर एक दिसाक तूं खलती काय चेत जाला खलत्यांक तो राखता कित्याक हर एकाचेर ताची नदर ताणें लायलेली आसा परत म्हज्या मगाचेर आमी या 24 आतां म्हणया तुजे 24 तुजे भांगर धुळींत उडयशी जाला आनी ओंपरेचे शुद्ध भांगर वळांतल्या फत्रा मध्ये घालशी जाल्यार वर्ष 25 म्हणटा की सर पदवीधर तुजे भांगर जातलो हालेलुया हालेलुया आज म्हज्या मगाचेर देवाचे तर म्हणटा सर पदवीधर तुजे भांगर जातलो आमकां जण एकला भांगर म्हणला आशा कित्याक म्हणल्यार इम्पॉर्टंट कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मगाचेर आमी खंय वेता आसतना फंक्शन भांगर घालतास कित्याक म्हणल्यार एक सोबाय आनी एक मोलादीक आनी एक आशा म्हज्या मगाचेर हांगा देवाचे उतार म्हणटा की आमकां पळया सर पदवीधरच तुजे भांगर जातलो आनी तुजे मोलादीक रुपे जातलो म्हज्या मगाचेर आज तसो देव भांगराचे वरत्या रितीन आमच्या जिवितान पयलो स्थान पयलो जागो तो घेतलो म्हज्या मगाचेर त्या खातीर आज आमी ताका आराधन करूंक जाय ताका स्तुती करूंक जाय वर्स 26 वाची आमी तेतना तू सर पदवेदारा थंय संतोषतलो तेतना तू सर पदवेदारा थंय संतोषतलो आयच्या वर्सा आमी संतोषूंक जाय ताचे थंय म्हज्या मगाचेर गेले त्या वर्सा आमी निराश जाला हांव दुखे नासले हांव कावचे ला हांव भिरांती नासले हांव हे वर्स ताचे थंय संतोषूचे आनी उल्लासूचे जावंक जाय मुखार आणि देवाशी तुझे मुकामळ उभारतलो तू ताका उलो मारतलो तू ताका उलो मारतलो आणि तो तुका ऐकतलो तू ताका उलो मारतलो आणि तो तुका ऐकतलो तुका ऐकतलो हर एक सकाळी तू ताका उलो मारूंक जाय आम्ही हंतुळा उठता असताना आम्ही ताका उलो मारया आमच्या मगाचेर कित्याक तो आमचे मागणे ऐकतलो जावन आसा तो आमकां राखतलो जावन आसा तो आमकां सांबाळटलो जावन आसा हर एक घडये आमच्या विशान तो जाणा त्या खातीर म्हज्या मगाचेर हांगा जॉन चॅप्टर 4:6 पळय आ जेजून ताका जाप दिली जेजून ताका जाप दिली हाऊस वाट सत आणि जीवित आणि जीवित आणि जीवित आज म्हज्या मगाचेर जेजू म्हणटा हाऊस वाट हाऊस सत हाऊस जीवित म्हज्या शिवाय दुसरी वाटच ना आज वाट दाखोवच्या जेजूक आमकां हर एक ह्या वर्सा ह्या म्हयन्यान ताच्या वाटेर चलोवंक शिकोवन त्या जेजूक आमी आराधन करे ताच्या सांगाता रावया वाटतातून मेकळे जावें कित्याक तुजे सर येवजण्यो तो सुफळ करतलो ह्या वर्सा निराश जाय नाका गावचे नाका भिया नाका केदे व्हडले कश्ट उंदी भिरांती उंदी अस्कत काय उंदी आमी बावर्तान थीर रावूंक जाय बावर्ता थंय एक जावन रावूंक जाय आब्रहाम लास्ट पर्यंत वेट करी लागलो 100 वर्सां देवान ताका भुरगे दिले आमकां 1-2 म्हयने 1-2 वर्सां जाल्यार तो देव ताणें जे कितें बसयलां तें तो करतलोच त्या खातीर विस्वासान रव्या ताचेर बावडत दवरया म्हज्या मगाचेर तो केदीस आमकां सोण घालचो ना आमच्या दोळ्या आमी एकगडी पर थांबया आज मोठवे आमी मागणें करया
कित्याक जायत्या भुरग्यांची एग्जामी सकाळी आसात. जायत्यो लोकांक आज ट्रिटमेंटाक वचूंक आसा, हॉस्पिटलाक वचूंक आसा. जांफ्रो जायत्यो लोक आज इंटरव्यू दिवंक वचूंक आसा. आज काम आसा तुमचो पयलो दीस जावन आसा. आज सगळें आमचें समर्पण सुमेच्या हातान करया. वेळार सुमेच्या हातान करया आनी माग्या मोगाळा बापा. जेजूच्या नांवान आज हांव मागता बापा. तुज्या पुता जेजूचे भगवंत अमोरीक रगत जण एकल्यांचे शिवरे बापा. सुम्या जेजू आज हांवें मागता. हांव सुम्या कितल्याय भुरग्यांची एग्जामी आसा सुम्या, हर एका भुरग्यांक तुज्या दैवीक शक्तेन बरो, तुज्या कृपेन बरो सुम्या, तुज्या देण्यान बरो सुम्या. सुम्या तांची एग्जामी बरे मार्क्स घेवन दी. जे कितें पेपर पळयत आसतना तांकां भिरांत दिसता जेजू, जेजू आज शिकोवंक बरी मत ना पळय तांकां, तुज्या जाणवायेन बरो जेजू. आज मागता कोणी पयणार वचून चिंता जेजू, तांकां सुरक्षीतता तेंचे पयण जावं दी जेजू. जेजू आज हांव मागता जेजू, कोणाक हॉस्पिटल वचूंक आसा, टेस्ट आसा, खंयचे विंगड विंगड टेस्ट आसा, ह्या सगळ्या टेस्ट राखण सांबाळ जेजू. तुजी कृपा तांचे जिवीत वळवून दी. कोणाक ऑपरेशन आसा जेजू, तें ऑपरेशन सक्सेसफुली कर जेजू. जेजू आज मागता जेजू, कोणें बरें कार्य आज हातांत घेतलां जेजू, हे कार्याचे तुजे आशिर्वाद देवाय जेजू, तांची येवजण तूं सुफळ कर जेजू. आज मागता जेजू, कोणाचें पयलें दिसाचें काम जावन आसा, कोणी इंटरव्यू दिवंक वता जेजू, ताका जण एकल्यान तूं आशिर्वाद कर जेजू. तुजी कृपा तांची जिवितां वळवून दी जेजू. सुम्या जण एकल्यान भाव भयणाक आमकां भायर भितर वेता आसतना तूं राखणी सांबाळ. मारेकार पिडेतोन व्हायरस जातोन वायट जातोन आमकां जण एकल्यान निवार म्हणून आमी तुझ्या लागी परतून आनी परतून मागता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज वर्साचो तिसरो दीस जावन आसा. आज तावन म्हज्या मोगाचें कंटिन्यू एक म्हयनो जेरिको मागण्यांक आसतले. दनपारा लायव्हाचेर जेरिको मागणे आनी दैवीकाचो तेस आनी जायते येसाक ह्या तुमकां जाण एकल्या आदार दिताले. म्हज्या मोगाचें ह्या वर्सा बावडतान कंटिन्यू माग्या आमी. सुखान आसतना थांबन आसतना माग्या. हर एका दनपार तुमकां कळीत आसा की हर एका पेटिशना खातीर मागता हांव. एक दीस न्हय, दोन दीस न्हय, फाटल्या एक वर्स तीन म्हयने तो आनी कंटिन्यू माग्या. म्हज्या मोगाचें तसो जेजू आमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करतलो. थांबान आसतना मागता आसतना सगळीं आमची अडखळ पयस वेतली. मात्र न्हय, थांबान आसतना मागता आसतना तसो जेजू आमकां जण एकल्या आशिर्वादीत करतलो. माग्या आनी त्या सुम्या सांगता राव्या. आमीन.